Zayachi Puja was performed at Marshal Bhagwati Temple, where the entire mandal was beautifully covered with zao. Several garlands of zao were brought by the committee and devotees. After rituals and aarti, prasad was distributed among the devotees. आज आमच्या वर्साप्रमाणे दर वर्साप्रमाणे आमची आज हांगा जायाची पुजा साजरी केल्ली जाली आनी मोठ्या प्रमाणात आमचे सगळे म्हाजन आनी तशेंच देवीचे भक्त जमा जावन तांणी एकामेकाक सगळ्यांक सपोर्ट दिवन आमी एक बरे भशेन ही पुजा ही साजरी जाली आनी गोंयभरच्यान हांगा सगळ्यांनी जायो हाडून देवीक अर्पण केल्ल्यो आसात. तुमी पळयलाच आसतलें की देवीचो सगळो भितरलो देवारो आनी तिजो सगळो वाठारान त्या झाडांचो परमळ जो सगळ्याक पाविल्लो आसा. तशेंच मोठ्या हातून तशेंच बरे भशेन सगळ्यो आरत्यो आनी आरत्याच्या बरोबरच प्रसादाचो आस्वाद सगळ्यांनी घेतिल्लो आसा आनी सगळ्यांक तशेंच आमी सांगूंक सोदता की फाटल्या वर्सा परस ह्या वर्सा ऑलमोस्ट 2 पटीन किंवा 3 पटीन चड अश्यो जायो पाविल्ल्यो आसात देवीक. सगळ्या कडल्यान खंयच्या कोणशा कडल्यान लोकांनी जायो घेवन येवन देवीक अर्पण केल्ल्यो आसात.